तर वैशाली शिरसाट आज तुमकां हांव मुगाचे दाळीचे लाडू करून दाखयतलें। लाडू करूंक जाय म्हणून हांवें एक बॉल मुगाची दाळ भाजून घेतिल्ली आसा आनी हें गोड घेतिल्लें आसा तें धाडोन तातूंत घालप आनी ही इल्ले तीळ घेतिल्ले आसा, किसमीस घेतिल्ले आसा, इल्ले काजू घेतिल्ले आसा। हाजो पाक करप ना, हें करप ना, वितळून गोड करप ना, हें बारीक धाडोंक जाय ना जाल्यार मिक्सराचेर हें करपाचें, बारीक करून घेवपाचें आनी तातूंत एक ल्हानशी वाटी म्हणजे 4 चमचे तूप घालपाचें। जितलें तें पीठ जर ओलसर जायना जाल्यार तितलें चड तूप घालना जाल्यार जाता, पण तें तुपान आनी गोडाच्या पाकान हे लाडू हांव तुमकां करून दाखयतां। पयलीं ही दाळ मिक्सराचेर घालून पावडर करून घेता आनी मग सगळें हें सामान आसा तें तातूंत तुमकां करून दाखयतां। हे लाडू मुगाचे लाडू म्हणजे एकदम पौश्टीक, म्हणून केन्नाय अशे मुगाचे लाडू करचे। आनी आतां पावसाचे दीस आसा जाल्यार पावसान कितेंय खावचेंशें दिसता म्हणून हे लाडू करून दवरचे। आनी भुरग्यांक तर भायली बिस्कीट हें तें दिवचें न्ही, चडशे अशे लाडू बी करून दवरचे। तर आतां हे सगळे लाडू करून तुमकां दाखयता। पयलीं हे मुगाचे मिक्सरार घालून हांवें रवाळ अशें पीठ केल्लें आसा। हें तातूंत आतां हे हांव तीळ इल्ले घालतां, त्याच बरोबर ही एक किसमीस आसा तें घालतां आनी ही वेलची पावडर इल्ली आसा न्ही ती घालतां आनी तें सगळें तातूंत इल्लें गोड घालतां आनी काजूचे तुकडे बी घालतां। आतां हे काजूचे तुकडे आसा ते बी घालतां आनी हे गोड धाडावन घेतिल्लें आसा, म्हणजे धाडावन ना जाल्यार मिक्सराचेर, तर हें सगळें गोड अशें पयलीं घालून घेतां। हें गोड अशें घेतिल्लें आसा तें अशें थोडें, कारण तें मिक्स करून घेवंक जाय, तर हातानूच अशें करून तुमकां दाखयतां आनी तातूंत इल्लें तूप हें घालतां। तुपानूच ते लाडू वेवस्थीत जाता। तर आतां हांव हें अशें मेतार करतां, हें सगळें हें करून घेतां, मिक्स करून घेतां। आतां तुमकां जाय जाल्यार इल्लें सुकें खोबरें किसून घाल्यार जाता, नाल्यार भिकणां आसता, शेंगदाणे आसता, ताजी कूट करून घाल्यार जाता। तर हें पळय अशें हें सगळें मिक्स अशें एक जीव करून घेवंक जाय पीठ। तर हें सगळें कालून घेतां। हें अशें सारण सगळें केल्लें आसा। आतां लाडू तुमकां करून दाखयतां। आतां अशे लाडू हे पळय, अशे हे लाडू एक एक करून अशे वळून घेतां। हे पळय, ह्या प्रकारे हे अशे लाडू वळून घेतां। हे पळय अशे लाडू आतां सगळे वळून घेतां। हे तरेन हांवें तूप घालून मुगाचे लाडू तुमकां वळून दाखयले आनी कितें आसा, हे लाडू 8 दीस सुद्दां टिकता, खावंक रुचीक लागता, पथीक हे लाडू। आनी केन्ना केन्नाय मुगाचे लाडू हे करून खावचे। ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया। धन्यवाद।